Welcome to Glory TV live broadcast. Praise the Lord, my dear brothers and sisters. Good evening to you, and a very big shalom alaikum to you in the name of our Lord Jesus Christ. जेजूच्या नावान मोकळ बावरिनो आमी सगळी एकठांय जाल्यो देवाक आर्गां मोहिमा आनी वखाणी दिवचे खातीर. आनी आयच्या दिसा सकाळी एवरी डे आय गेट अपडेट्स. खूब जाण फोन मारता आनी सांगता कशें कितें पळय तें. आनी आयज देवाच्या उतरा प्रमाणे उलयल्ली उतरां लोकांच्या जिवितांत कितें भाशेन बऱ्याक फावलेले आसा, आशिर्वाद देंवलेले आसा, कितें भाशेन लोक आशिर्वादीत जाल्लो आसा. एकटे भयणीन साक्षी दिली की खरें ब्रदर म्हणटा कालच्या दिसा आमी कशें मागणें करचें, कितें भाशेन मागणें करचें पळय तें काल तुवें शिकयलें. आनी तें शिकले उपरांत म्हणटा आयज सकाळी त्याच पॅटर्नान आमी मागणें केलें म्हणटा. आनी इतलें बरें दिसलें, इतलें बरें दिसलें म्हणटा, इतलें बरें दिसलें, खूब बरें दिसलें म्हणटा. And I really thank God for that grace and goodness in their life. And I'm so happy, Mogal Babu, the type of feedback people have given. एकान एक लोकांनी फोन मारून सांगलें ब्रदर येस, सांगला पयलीं ती खरी खबर ब्रदर. इतलीं वर्सां आमी असले एक तरेच्या ब्लायंड फोल्ड अंधकारान आमी जियेतालीं. आमकां खबर ना कितें पळय तें आनी कशें लायफ करचें हें तें म्हणून आय मीन डिफरंट टायप ऑफ डिस्कम्फर्ट, रिलिजियस डिस्कम्फर्ट ती सांगताली म्हाका. आनी आतां म्हणटा हे दिसांनी म्हणटा हे प्रोग्रामा वरवीं देवान आमचे दोळे उगडे केले आनी हे फुडें हेच उतरा वरवीं, देवाच्या उतरा वरवीं आमी चलतलीं. वी वील वर्क हार्ड, वी वील वॉक इन द लॉर्ड and all those beautiful things. So, my dear brothers and sisters, it is so amazing, it is so nice, it is so wonderful, it is so glorious. God is really teaching us His ways and teaching us His ways and making us walk in His path. So, Aiche Disa Mogal Babu, we're going to touch another important topic on true worship. Now, all this time I spoke about the wrong type of worship that has got inside, okay, and different type of doctrines that have got inside. Rather, all are religious ways and manners. म्हळ्यार आमचे आत्मीक जिवीत ज्या खंयच्या मार्गार चलूंक जाय आसलें ते मार्गार नासलें आनी खंयच्याच मार्गार आसलें आनी चलत आसा आमचें जिवीत. आनी आमकां दिसता जिवीत चलता म्हणटकूच, मागणें देव आयकता म्हणटकूच आमचें सगळेंच बरें आसा एन आमी चलता तशेंच. खबर ना, आमकां खबर नासली की वेर वी आर हेडींग एन वेर वी आर एंडींग. ओके, सो आयज एक पॉयंटाचेर आमी पावल्या. आमकां कळ्ळां आतां की जे खंयच्या मार्गार आमी चलतालीं पळय ती सामकें ना तशेंच त्या मार्गार चलून गेलीं जाल्यार खंय ना खंय आमी शेणोंक शकता. सो चड पयस पावचे पयलीं इट्स इम्पॉर्टंट वी रिटर्न बॅक आनी जंक्शनारसून ज्या खंयचे मार्ग आमी घेवपाक जाय, जो खंयचो रस्तो आमी घेवपाक जाय त्या रस्त्याचेर आमी चलूंक लागुया आनी खरेंच खरें सुर्गेच्या राज्यान आमी सगळीं पावतलीं आनी देवाचे उतरा प्रमाणे आमच्या जिवितांत जातलें. Otherwise, it will be a confused state of life, confused living. Mogal Babu, think logically. चिंतुया हे जे कितें हो ब्रदर सांगता हातून कितें स्वत आसा काय ना, खरें सांगता काय तो बायबलाचें सांगता या आनी खंयच्या पुस्तकां वाचून तो सांगता, तो खरेंच देवाचें उतर आमकां दिता या आनी कसले तरी उतरां तो आमकां दिता. ट्राय टू फायंड आउट. ओके, ट्राय टू फायंड आउट whether that what I have spoken is a real truth or not. खरें स्वत काय ना पळय तें. And that try to compare
विथ दी अदर थिंग्स म्हणल्यार ती जी दुसऱ्यांची शिकवण आसा ती शिकवण घेवन कंपेर करून पळयात कितलें सोत आसा आनी कितलें सोत ना पळय तें तातूंत आमकां कळटलें. आनी मोगळ बाबरीनो पवित्र पुस्तक म्हणटा द ट्रूथ विल सेट यू फ्री. सोत म्हणटा तुका सोडयतलें आनी तूं जेन्ना स्वताच्या मार्गार चलतलो न्हू तुका सुटका मेळटली. यू विल बी डिलिवर्ड. आनी आमी जे देवाचें सोत दिता पळय हे उतरां वरवीं तुमकांय सुटका आनी आमकांय सुटका. God will really bless you and God will bless me. Today we're going into another important topic. Same topic, but true worship, but another good form of worship. We're going to see that. Before we go into this Word of God, let's close our eyes and pray to God. Let's close our eyes. बापा मोगाळा तुका वाखाणणी आर्गां आनी मोहिमा दिता आयच्या दिसा खातीर. हो दीस तुवें आमकां फावो केल्लो आसा सायबा तुजेच मोहिमे खातीर आनी तुजेच कृपे खातीर. सगळेच वाटेन बरोवन वता तशें तूं कर सायबा. देवय तुजो आशिर्वाद, देवय तुजी कृपा आनी देवय तुजी मोहिमा. वय सायबा तुजी उमळीक रगत आयज आतां आमचेर देंवोन दी. आमकां नितळ निर्मळ पवित्र करूंक आनी हेच तुजे उतराक ताळो दिवन आनी ताचे उपरांत तुजे उतराक पाळो दिवन चलता तशी मनशां तूं आमकां कर म्हूण हांव मागतां. हे मागणे करता बापा जेजूच्या एकलेच नांवान. आमेन, आमेन एंड आमेन. मोगळ बाबरीनो, this is a wonderful time that we are all gathered together. And today is a little bit of a lengthy topic, but I want to finish it quick because it's a very, very important topic in Christian life. Very, very important topic in Christian life. And what is happening is that there are still some people who are confused about these beautiful things in their life. So, I'm going to look into today the first we are going to go into the Word of God. We will take the Word of God from the book of John, chapter 6, verses 50, 51, 52, no, 53, 54, 55, 56, 57. हे सगळे देवाचे उतर आमी आयकतली. And we're going to see what exactly is God trying to speak to us. जेजू कितें आमचे लागीं उलयता पळय तें आमी पळोवया. But before we can really go into the John chapter 6, we will go to Matthew 26. We'll go to Matthew 26, verse 26, 27. We'll just go through that. Matthew chapter 26, 26. I couldn't give you. Jesus institutes the Lord's Supper. And as they were eating, Jesus took bread, blessed and broke it, and gave it to the disciples and said, "Take, eat, this is my body." Then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant." So this is what I wanted to catch. I wanted to underline this word of God. For this is my blood of the new covenant. I couldn't get which will be continue. Which is shed for many, Which is shed for many for the remissions of sin. for the forgiveness, remission, for the forgiveness of sins. Okay, that's it. Yes. So, my dear brothers and sisters, and other concordances you'll find, do this in memory of me also. So now, आता मोगळ बाबरीनो जेसू क्रिस्त पास्काचे दिसा म्हणल्यार हे खंयचे पास्का दिसा जेजून म्हणटा ते ऑलमोस्ट अराउंड आय एम शुअर he has been there for the 33 Passovers that were there during his time. आणि आता हो निमाणो जेजू बोली जावच्या आदले दीस निमाणे पास्काचें जेवण. हे पास्काच्या जेवणा दिसा रातचे सांजेच्या वेळार जेजू पास्काच्या जेवणाक सगळे बसून खाता तेन्ना जेजू उठ्ठा, उडो घेता, बापाक दिन वाचता, मोडटा, ओके, आनी तांकां सगल्यांक सांगता शिश्यांक आपोसलां घेयात आनी खायात म्हणटा ही म्हजी कूड तुमचे पासत. तेचे उपरांत जेजू पात्र घेता,
तातूंत दाकाचो रस आसा, वायन आसा, तेंय बापाक उबारता, दिन वाजता, तांकां सगल्यांक म्हणटा, घेयात आनी पियात म्हणटा, हे म्हजें रगत नव्या कराराचें. पातकाचे बोगसणे खातीर वारोयल्लें. म्हजें उगडास करात. सो मोगळ बाबरीनो, एक आमी पळयता, जेजू उंडो घेता, मोडटा आनी सांगता की ही म्हजी कूड. आनी तेजे उपरांत पात्र घेता आनी सांगता, तातूंत दाकाचो रस आसा, वायन आसा. जेजू म्हणटा, हे म्हजें रगत, घेयात आनी पियात म्हणटा, हे म्हजें रगत नव्या कराराचें, पातकाचे बोगसणे खातीर वारोवचें आसा. आतां पातकांचे बोगसणे खातीर वारोवचें आसा आनी हे जेजूचें रगत म्हणटलें, हे जेजूचें कूड आनी दुसरें म्हणटा जेजूचें रगत अशें म्हणून सांगलेलें आसा. मोगळ भाव भयणीनो, this takes a little bit of a study and a little bit of understanding. Ata, if you go to the book of Jeremiah, chapter 31, verse 31. पवित्र पुस्तक कितें सांगता पळय तें आयकून पळया. आनी देव जेरमियास प्रवादी वरवीं कितें उलयता पळय तें आयकून घेवया. Jeremiah chapter 31, verse 31 to 34. A new covenant. Behold, the days are coming, says the Lord. दीस येता म्हणटा. Yes, days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel. हांगाय पळय देव कितें म्हणटा, दीस येता म्हणटा जेन्ना हांव लोकां वांगडा, पोरजे वांगडा, इस्रायलाच्या पोरजे वांगडा एक नवो करार करचो आसा. आतां आयकून घे मुखार बाबणो, एक नवो करार करचो आसा. आतां कवनंट करार, मिनींग ऑफ दॅट इज एन एग्रीमेंट. कवनंट म्हणल्यार एग्रीमेंट. एक नवो करार करचो आसा, एक नवो कवनंट हांवें करचो आसा, एक नवो एग्रीमेंट हांवें करचो आसा पोरजे वांगडा. कसले? आयकून घे. या. And with the house of Judah, not according to the covenant that I made with their fathers in the day that I took them by the hand to lead them out of the land of Egypt. ओके, म्हणल्यार कितें, तो आदल्या करारा भाशेन न्हय, तो ओल्ड कवनंट आसा पळय, तो आदल्या करारा भाशेन न्हय. जे खंय म्हणल्यार आदले करार म्हणल्यार कितें, मोइसेसाच्या टायमार केल्लो पळय तो, 10 मानामेन दिल्ले, लोकांक सांबाळूंक सांगलेलें, देवाच्या उतराक पाळो दिवंक लायिल्लो, आनी लोकांनी म्हणटा ते देवाच्या उतराक पाळो दिवंक ना. ओके, पण तसलो करार म्हणटा हांव आतां हे फुडें करचो ना. एक दीस येता म्हणटा जेन्ना हांव एक नवो करार म्हज्या पोरजे वांगडा हांव करतलो. आदल्या करारा भाशेन न्हय, कितें हो नवो करार. इट्स अ न्यू कवनंट, नॉट लायक द ओल्ड कवनंट. कंटिन्यू. My covenant which they broke. म्हणल्यार तो आदलो करार म्हणटा लोकांनी मोडलो, ते उतरा प्रमाणे ती चलूंक ना, त्या उतरा विरुद्ध ती गेली. देन Though I was a husband to them, says the Lord. हांव एक पती कसो तांकां आसलो. म्हणल्यार कितें, घराचो वडील आसलो तांकां, तांचो म्हणल्यार एक घोव कसो तसो आसलो. दॅट मिन्स आय वॉज एवरीथींग फॉर देम. म्हणल्यार हांव तांकां सगलोच आसलो. स्टील मागीर देन Verse 33. But this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days. आयकून घे. त्या जेजूच्या आतां येवपाचें आसा पळय तेजे, आतां हो जेरमियास प्रवादी आदले कराराचो, आनी तो आतां जेजूच्या वेळार जेजून कितें करचो आसा पास्काच्या राती, त्या पास्काच्या रातीची खबर तो करता, कोण जेरमियास प्रवादी करता. आनी देव ताचे वरवीं उलयता आनी सांगता की असलो असलो करार जावता. आदल्या करारा भाशेन न्हू, नव्या करारान म्हणटा हांव कितें करचो आसा. एक नव्या करारान हांव कितें करचो आसा. लिसन केअरफुली. देन Says the Lord, I will put my law in their minds. ह्या नव्या करारान म्हणटा हांव लोकांच्या मनान म्हजे कायदे म्हजे सुमूर्द घालतलो. मागीर And write it on their hearts. आनी तांचे काळजांनी हांव बरयतलो.
Now we need to understand. Let's stop there. I will put the laws in their mind. Okay? आता आदले कोरारान 10 मानामेंत असले 10 commandments. First three were directly related to God. The remaining 7 जे आसा पळय, that is पुरजे खातीर, for the welfare of mankind. पहिले 3 मानामेंत आसा पळय ते देवाचे मोहिमे खातीर, and that is with relation to with that is to do only with God, totally with God and for man. Okay? Or with God and for God through man. Where the second commandment उरलेले आसा पळय ते पोरजेचे वेलफेअरा खातीर, पोरजेचे भलायकी खातीर देवान दिले. हे 10 commandments. 9वे कोरारान जेजू आयिल्ले उपरांत तांकां 10 commandments दिना. तांकां म्हणटा 2च commandment तूं सांबाळ म्हणटा. जेजू आयलो तेन्ना, जेजू येता तेन्ना तांकां 2 commandment दिता. 2 commandment म्हणल्यार कितें? एक commandment म्हणटा कितें? तूं देवाक नमस्कार कर. म्हणल्यार तूं देवाचो मोग कर. एक commandment तूं देवाचो मोग कर. सिंपल. यू कॅन गो थ्रू द बायबल. देवाचो मोग कर. दुसरो म्हणटा तो पेलेचो मोग कर. ओके? आतां 10 commandments कशें आसा? पयलें म्हणटा देवाक नमस्कार कर. देन यू शॅल नॉट हॅव अदर गॉड्स. देन तुवें साबात दवरूंक जाय. सो ऑल दस थिंग्स आर देयर. यू शॅल नॉट हॅव एनी अदर गॉड्स. मागीर मुर्ती पुजन करनाका. हें तें म्हणल्यार या 3 commandments are like that for the glory of God, for God's glory. Okay? Remaining 7 आसा पळय तें जिवेशी मारिनाका, मागीर do not covet your neighbor's wife and do not covet your neighbor's property. अशें म्हण तें कंटिन्युअसली आवय बापायक मान दी. हे सगळे 4th, 5th, 6th, 7th अशें म्हण 7 मानमेंत आसा पोरजेचे भलायकी खातीर. सो जेजूचें म्हणप कितें म्हणल्यार तूं तर जेजू 2 commandment. एक म्हणटा फर्स्ट टू मेक यू अंडरस्टँड. एक देवाचो मोग कर, दुसरो पेल्याचो मोग कर. दॅट्स इट. फायन. सो वेन यू लव गॉड तूं ऑटोमॅटिकली मुर्ती पुजन करचो ना. तूं तर खरोच मोग करता जाल्यार देवाचो साबात सांबाळटलो. आनी खरो देवाचो मोग करता जाल्यार देवाचें नांव म्हणटा तें बेश्टें. यू विल नॉट टेक गॉड्स नेम इन वेन. फिनिश. 3 commandments ओवर. पेल्याचो मोग करता जाल्यार तूं तेका जिवेशी मारचो ना. पेल्याचो मोग करता जाल्यार ताजी प्रॉपर्टी हडप करचो ना. पेल्याचो मोग करता जाल्यार आवय बापायक तो मान दितलो. पेल्याचो मोग करता जाल्यार तूं दुसरे बायले वांगडा ना दुसरे दादले वांगडा वचून पोजडेपण करचो ना. पोजडपण करचो ना. सो बेसिकली यू सी Jesus put it in simple words. It is a 10 commandments only, but he's put it beautifully. First 3 for God, second 7 is there for mankind. So तेका लागून म्हणटा एक देवाचो मोग कर. पयलो मानमेंत देवाचो मोग कर, दुसरो मानमेंत पेल्याचो मोग कर. हे दोनूय मानमेंत वेवसायान सांबाळटा तेन्ना हे 10 मानमेंत देवाचे तूं ऑटोमॅटिकली सांबाळल्या भशेन जातले. हे पासून जेजू कितें करता? दोनूय दिता. ओके? सो हे 9वे कोरारान जेजूचें कितें म्हणल्यार आदले कोरारान म्हणटा तें लोकांनी म्हणटा तें देवाचे उतरां विरुद्ध केली. हे 9वे कोरारान म्हणटा एक नवो कोरार हांव करचो असो म्हणटा. येता ते दिसांनी म्हणटा एक नवो कोरार हांव करचो आसा. आनी त्या कोरारान म्हणटा लोकांच्या मनान म्हणटा हांव म्हजी सुमूर्त बरयतलो, कायदे बरयतलो. आनी तेंचे काळजान म्हणटा हांव तें बरोवन काडटा. कॅन जस्ट रीड दॅट फॉर मी? आय विल पुट इट इन देयर माइंड्स. Says the Lord, I will put my law in their minds. म्हणल्यार कायदे सुमूर्त म्हणटा हांव तेंच्या मनान तेंच्या काळजांत ते बरयतलो. आयकून घे. म्हळ्यार मनान घालतलो आनी म्हळ्यार 9वे कोरारान अशें जावचें आसा की तांच्या मनान तो देवाचें उतर घालतलो. जेजू ताच्या मनामेन घालतलो आनी तांच्या काळजान ते तो बरयतलो. देन गो अहेड. And I will be their God and they shall be my people. आनी ताचे उपरांत म्हणटा हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी भुरगीं जातली. ती म्हजी पोरजां जातली. तो म्हणटा लोक म्हजो लोक जातलो. दे विल बी माय पीपल. म्हजी मनशां जातली ती. दॅट्स इट. एंड देन फर्दर या No more shall every man teach his neighbor and every man his brother, saying, Know the Lord, for they all shall know me, from the least of them to the greatest of them. तर देवाचें सांगप कितें आसा की
त्या तेंपार म्हणटा तेच्या उपरांत म्हणटा एकामेकाक लोक सांगूंक मोवचो ना तूं देवाचो असो कर तशें कर, कित्याक लोकांचो देवा मदीं एक संबंद आसतलो. लोक देवाक वळखतलो आनी देव लोकांक वळखतलो, ते भाशेन एक रिलेशनशीप आसतलें. मागीर देन Says the Lord, for I will forgive their iniquity आयकून घे, हांव म्हणटा तेंची पातकां बक्षितलो and their sin I will remember no more. and their sins I will remember no more. हांव तांची पातकां बक्षितलो आनी तांची पातकां बक्षितलो आनी त्या पातकांचो म्हणटा हांव परत केन्ना उगडास करचो ना. म्हणलें कितें, सासणीक बोगसणें लोकांक मेळचें आसा. इटर्नल फॉरगिवनेस. I will remember them no more. Jesus don't say, I will remember them sometimes. I will remember them no more. सासणीक बोगसण्याची खबर देव करता जेरेमियाच्या टायमार. आतां नवे करारान पास्काचे राती जेजू कितें करता, घेयात आनी खायात म्हणटा, ही म्हजी कूड. उणो मोठान सांगता घेयात आनी खायत, ही म्हजी कूड. पात्र घेता आनी सांगता की घेयात आनी पियात, हे म्हजें रगत नव्या कराराचें. हे रगत म्हजें नवे कराराचें. म्हणल्यार कितें, आयकून घे, जे खंयचे पातकाची बोगसण्याची खबर जे देव करता आदल्या करारान जेरेमियास पुस्तकान, ते आतां हे जेजूच्या रगता वरवीं ती पातकां धुवन वेची आसा आनी ती पातकां धुवन गेल्ल्या उपरांत परत ते पातकांचो उगडास जेजू हे फुडें लायफान केन्नाच तो उगडास ताजो पातकाचो उगडास करचो ना. आनी तें रगत नवे कराराचें. सो मनशाक बोगसणें मेळ्ळे उपरांत, टोटल संपूर्ण बोगसणें मेळ्ळे उपरांत, ते नवे कराराच्या एग्रिमेंटा प्रमाणे देव कितें म्हणटा की ताणें मनशाच्या मनान देवाचें उतर घालचें आसा, देवाचे कायदे सुमूर्त घालचे आसा, देवाचो मोग करूंक आनी पेल्याचें मोग करचे खातीर. सेकंड म्हणटा तेच्या काळजांतूय तें देव बरयतलो. ओके, तेंच्या काळजांतूय देव तें बरोवन काडटलो. Amen. Praise the Lord. So, let us understand this part well. Actually, this topic is a very big topic, but I'm trying to see how I can make it very simple for you. Okay? So, adle koraran amka khabar asa, patkanche books, Hebrews 9:22, the Bible says, almost all things are purified by the blood. So, वस्तूंची शुद्धावणी रगत वापरून जाता. रगत विखरायल्ले शिवाय बोगसणें ना. रगत विखरायल्ले शिवाय बोगसणें ना. सो रगत विखरायल्ले शिवाय बोगसणें ना म्हळ्यार पातकांचे बोगसणे खातीर रगताची गरज आसली. टू मेक इट सिंपल एंड शॉर्ट, आदल्या करारान लोक जानवरांची पक्षींची रगत वारयताले पातकांचे बोगसणे मेळचे खातीर. पूण जेन्ना केन्ना एक मनीस जानवराचें ना पक्षीचें रगत वारयतालो, चड करून ते जानवरांचेच वारयताले. जानवरांचे रगत वारयतालो मनीस, जातालें कितें, ताका तितलेच वेळाचो ताका बोगसणें मेळटालें आनी ताचे उपरांत थोड्या दिसांनी ताका परत बोगसण्याची गरज पडली जाल्यार ताणें परतूय रगत वारोवचें पडलें. सो हे पासत मनशाक सासणीक बोगसणें दिवचे खातीर देव सासणीक रगत सोदता. कित्याक म्हळ्यार आयकून घे, एगेन आदल्या करारा प्रमाणे आदल्या करारा प्रमाणे जेन्ना एक मनीस रगत वारयता, जानवराचें रगत वारयता, मागणें करता, तो बोगसणें घेवन घरा वेता. 10 दिसांनी परत तो जेन्ना त्या पातकाक सांपडटा आनी खंयच्या तरी पातकाक सांपडलो आनी ताका बोगसण्याची गरज आसा, तो परत देव मंदिरान येता आनी वेदीचेर नदर मारतना पळयता ते वेदीचेर तें रगत ना. आतां खंयचें रगत हांव देवाक दिवं? परत ताका वचून एक नवी बलिदान हाडची पडटा देवाक चडोवच्या खातीर. ओके, एक देवाक चडोवचें नवी बलिदान हाडची पडटा. सो हे पासत देव कितें करता, मनशाक सासणीक बोगसणें मेळचे खातीर देव सासणीक रगत सोदता. सो सासणाचें बोगसणें मेळचे खातीर देव सासणीक रगत सोदता. आनी सासणीक रगत सासणांक जियेता पळय तांचेच थंय आसतलें आनी कोणा लागीं ना. म्हळ्यार तें सासणाचें रगत देवदूतां लागीं आसचें ना, ना स्वर्ग राजान जियेतात पळय ते क्रिचर्स तांच्या लागीं तें आसचें ना. कित्याक आनी देव कितें आसा, ओतम्यांत आसा, बाप ओतम्यांत आसा,
जेजू ओतम्यांत आसा आनी पवित्र आत्मोय ओतम्यांत आसा. आतां ओतम्यांत आसा पळय ते तांकां आतां कितें आसा? ओतम्यांत आसा पळय तो देव, ओतम्यांत आसा पळय तो जेजू, मनशाक सोडयतलो जाल्यार ताका सासणाचें रगत तयार करचें पडलें. हे पासत तोच जेजू ओतम्यांत आसा पळय तो आंकवार मरेचे कुशव्यांत भितर सरता, खंयच्या ओतम्याच्या रुपान भितर सरता आनी तोच ओतमो रगत जाता आनी थोडे उपरांत थोड्या दिसांनी रगत आनी मांस जाता. सो सासणीक ओतमो रगत सासणाचें उत्पन्न करता, सासणाचें रगत उत्पन्न करता आनी त्याच सासणाच्या रोगता वरवीं मांस आनी सासणाच्या रोगता वरवीं रगत आनी मांस जाता आनी एक मनीस तयार जावन जेजू मनशाच्या रुपान तयार जावन हे संवसारांत जल्मून येता. आतां जल्मून आयिल्ल्या उपरांत मनशाच्या रुपान जल्मून आयिल्ल्या उपरांत आतां जेजू मनशाचो पूत म्हणटात, कित्याक मनशा भशेन जल्मून आयला तो आतां आंकवार मोरेच्या कुसव्यान. आनी आतां जेजूच्या रगतांत आसा सादारणचें रगत न्हय, जेजूचें रगत जेजूच्या कुडीन आसा पळय तें आंकवार मोरेचें रगत न्हय. जेजूचें रगत आसा पळय, जेजूचें रगत आसा पळय तें सासणीक रगत. आनी आंकवार मोरी आसली पळय ती एक पात्र कशी, तें रगत आनी मांस तेच्या कुसव्यान तेणें सांबाळलें. शी वॉज द वेसल दॅट कॅरीड द ब्लड अँड द बॉडी ऑफ क्रायस्ट. So she was the vessel that carried the body and blood of Christ. So जेजू ह्या संवसारांत जल्मून येता तेन्ना ताजे कुडींत आसा सासणाचें रगत. सो हे पासत 33 वर्सां उपरांत, आफ्टर 33.5 years, when Jesus dies on the cross, ताचें वारयल्लो रगत सासणाचें रगत. ताणें वारयल्लें पळय तें रगत सादारणचें रगत न्हय, पूण सासणीक रगत आनी सासणाचें रगत. आनी तो सासणाचें रगत वारयता तेन्ना आयज सुकता, फाल्यां सुकता, परवां सुकता पळय तसलो रगत तो वारयना, पूण सासणांक जिवें उरता पळय तें रगत जेजू वारयता. आतां पळोवया, आदल्या कोरारान जालें कितें? मनीस जानवराचें रगत वारयतालो, वेदीचेर ताका बोगसणें मेळटालें आनी एके म्हयन्यान जेन्ना ताका परत बोगसणेची गरज आसा तेन्ना ताका नवी बलिदान हाडची पडटा, कित्याक तें रगत आतां वेदीचेर ना. आतां नव्या कोरारान जेन्ना म्हाका बोगसण्याची गरज आसा, ओके, जेन्ना हांव बोगसण्याची गरज आसा, म्हाका बोगसण्याची गरज आसा, हांव एक बरी म्हाजी पातकां वडकून देवा लागीं मागणें करता आनी कितें करता? जेजूचें उंबळीक रगत आसा पळय तें 2000 वर्सां आदीं वारयल्लें पळय तें रगत, त्या रगतांत मागणें करता तेन्ना तें रगत देंवता आनी तें रगत म्हाज्या पातकां खातीर देवा लागीं उलयता. कित्याक म्हणल्यार रगतांत पदवी आसा उलोवपाची. ओके, if you go to the book of Genesis, can you take about the blood of Abel? It's in 4, right? ते आतां फॉर एग्जाम्पल हांव आतां देवा लागीं बोगसणें मागता तेन्ना हांव वयता देवा लागीं आनी सांगता, सायबा हांवें असलीं पातकां केल्या, म्हाका भोगस म्हणटा तेन्ना कितें करता? आतां हांव बापा तुजे लागीं येता, जेजूच्या उमळीक रगतान तुजे लागीं येता म्हणटा आनी जेजूची उमळीक रगत देवाच्या वेदीर वारयता. आदल्या कोरारान वेदीचेर ते रगत वारयतले आनी हांव म्हणटा, जेजू म्हजे पातकां खातीर जेजून वारयल्लें ना. बापा म्हणटा, म्हज्या पातकां खातीर जेजून वारयल्लें रगत, तें रगत हांव तुजे लागीं उबारता. उबारता तेन्ना जाता कितें? Wait, I will explain to you little by little. Just read that table first. Then the Lord said to Cain, where is Chapter Abel? 4 verse 4 verse 9. 9. Then the Lord said to Cain, where is Abel your brother? He said, I do not know. Am I brother's keeper? And he said, what have you done? The voice of your brother's blood cries out to me from the ground. आता ऐकून घे. कैन आनी आबेल म्हणटा ते आदामाची भुरगीं. टू मेक इट शॉर्ट, कैनान आबेलाक जिवेशी मारलो तांचे बलिदाना खातीर, कित्याक जेलसीक लागून की देवान ताची बलिदान मानून घेतली आनी म्हाजें बलिदान मानून घेवना म्हणून रागान तरी व्हडले भावान धाकटे भावाक मारून उडयलो. आतां जालें कितें? देव जेन्ना कायना लागीं विचारता, खंय रे तुजो भाव? तो कितें म्हणटा? म्हाका खबर ना म्हणटा. म्हाज्या भावाक सांबाळपाक हांव आसा काय? ना. तेन्ना देव किंवा कायनाक सांगता, अरे बाबा आयकून घे, तुज्या भावाचें रगत म्हणटा जमिनींतल्यान मातयेंतल्यान म्हणटा, म्हणल्यार जे खंय ताणें ताका जिवेशी मारलेलो थंय ताच्या भावाचें रगत
मातयेंत गेले, जमिनींत गेले आनी ते जमिनींत वेता वेता तेन्ना तें रगत बापा लागीं रडलें. म्हणल्यार तेजे अर्थ कितें म्हणल्यार रगतांत पदवी आसा उलोवंक, म्हणल्यार रगताक एक तोंड आसा. The blood has got a mouth to speak, blood has got a tongue to speak. रगतांत जीव आसा. The Bible says the life of every creature is in the blood. So रगतांत जीव आसा आनी त्या रगताक देवान एक पदवी दिल्ली आसा देवा लागीं उलोवंक. सो हे रगत जेन्ना मातयेंत आसले आनी जिवे आसले तेन्ना ते रगत जितलो वेळ त्या रगतांत जीव आसलो तें रगत देवा लागीं उलयतालें की म्हाज्या भावान म्हाका जिवेशी मारलो, हे फुडें हांव संवसारांत आसचो ना, कितें करूं, माय लायफ इज स्पॉयल्ड, आतां हांव मेलो अशें तशें म्हणून, आनी म्हाज्या भावान म्हाका असो कितें केलो, टेक रिवेंज ऑन माय ब्रदर अशें तशें म्हणून तें रगत आबेलाचें रगत बापा लागीं रडटा. सो वाय आय एम गिविंग यू दिस एग्जाम्पल इज टू टेल यू that the blood can speak. Okay, go to Hebrews also. 24. Let's take the word of God. आता Hebrews 12:24. आता ऐकून घे. Hebrews 12:24 किती म्हणता ऐकून घे. Hebrews 12:24. See what the Bible speaks in Hebrews 12:24. Hebrews 12:24. To Jesus, the mediator of the new covenant, and to the blood of sprinkling that speaks better thing than that of Abel. म्हणलें कितें, आबेलाचें रगता परस म्हणटा जेजूचें रगत कितलें. आतां आबेलाचें रगत तर इतलें देवा लागीं उलोवंक पावलें जाल्यार म्हणल्यार जेजूचें रगत म्हणल्यार आबेलाचें रगत कितलो तेंप उलयलो, मे बी 3 मिनटां, 4 मिनटां, 5 मिनटां, अर्दे वर मॅक्झिमम. जितलो तेंप त्या रगतान जीव आसलो तितलो वगत म्हणटा आबेलाचें रगत उलोवंक पावलें आनी तेजे उपरांत तें उलोवंक पावंक ना कित्याक जीव गेलो देवा लागीं. आतां जेजूचें रगत कितलें वगत उलयतलें. जेजूचें रगत सासणाचें रगत म्हणटकूच त्या रगतान सासणांक जीव आसा. सो हे पासत जेजूचें रगत तुजे खातीर आनी म्हजे खातीर उलोवंक सुरू करत जाल्यार सासणांक तें रगत उलयत आसतलें. तें रगत देवा लागीं तुजे खातीर उलोवपाक थांबचें ना. दॅट ब्लड वील कीप स्पिकींग टू गॉड. तें रगत बापा लागीं उलयत आसतलें. म्हणल्यार आबेलाचें रगत मनशाचें रगत, जितलो तेंप जीव आसलो तितलो तेंप तें रगत देवा लागीं उलोवंक पावलें, तेजे उपरांत सोंपलें. पण देवाचें रगत, जेजूचें रगत, मनशा खातीर वारयलें रगत, तें सासणाचें रगत. कित्याक तें देवाचें रगत. देवाचें रगत म्हणटकूच सासणाचें रगत, आनी सासणाचें रगत म्हणटकूच सासणांक तें रगतांत जीव आसा. आनी आबेलाचें रगत तर इतलें उलयता जाल्यार देवाचें रगत म्हणटा तें जेजूचें रगत बापा लागीं कितलें उलयतलें. जेजूचें रगत बापा लागीं कितलें उलयतलें कित्याक तातूंत फूल जीव आसा. तें रगत जिवें आसा आनी तें रगतांत आसा पळय तें जीव थांबना केन्ना. कंटिन्युअसली तुजे खातीर आनी म्हजे खातीर बापा लागीं उलयत आसता, मागीत आसता आनी आमकां नितळ करीत आसता. हें तें जेजूचें रगत. ओके, सो वी नीड टू अंडरस्टँड. हे पासत जेजून ताजें रगत वारयलें आनी वारयले उपरांत जालें कितें जालें, जेन्ना आतां हे फुडें तो जो कोण जेजू क्रिस्ताचेर पाती येता, विश्वास ठेवता आनी जेजू म्हजो सोडवणार म्हणून जेजूक वळखून घेता आनी पवित्र स्नान घेता तेन्ना वो पवित्र स्नान घेतल्या उपरांत जाता कितें, वो जेजूचो विश्वासी जाता. आनी ताचे उपरांत कितें, पवित्र स्नान म्हणल्यार जेजूक वळखल्या उपरांत जाता कितें, जेजूच्या उमळीक रगतान ताका बोगसणाय मेळटा. वन्स एंड फॉर ऑल. पयलेच पावट जेन्ना ताका जेजूची ओळख मेळटा आनी जेजूक तो वेंगेन घेता आनी जेजू ताका वेंगेन घेता आनी तो एक पवित्र स्नान घेता, तेन्ना जाता कितें, वन्स एंड फॉर ऑल तेज्या आख्खें म्हणटा ती पातकां आसली तितली धुवन गेली. दॅट्स द रिजन तें पवित्र स्नान गरजेचें. कित्याक तो जेन्ना उदकान बूड मारता, अशें न्हय की तें उदकान मारल्यार बूड मारल्यारूच ताका जी पातकां धुवन वयता ना. इट्स अ सिंबॉलीक
इट इज व्हेरी सिंबॉलिक टू टेल तो उदकान बुड मारता तेन्ना कितें जाता तो मनीस उदकान वेता तो उदकान बुडल्या उपरांत मनीस मरता म्हणल्यार कितें म्हजो आदलो मनीस सोंपोन गेलो आनी तोच मनीस उदकांतलो भायर सरता तेन्ना पवित्र स्नानान ते सांगूंक की जे भशेन जेजू पुनर्जीवन जावन नव्यान जल्म नव्यान पुनर्जीवन जावन तेच भशेन म्हाजो आदलो मनीस सोंपोन गेलो आनी आतां हांव नव्यान जल्मून आयिल्लो आसा. दॅट्स द मिनींग ऑफ दॅट बॅप्टिझम. तेका लागूनच कितें जाता ते भुरगेपणाचे पवित्र स्नान आसा पळय तें लोक सोंपेपणी आनी क्रिस्तांवपण सोंपेपणी मानून घेयना. कित्याक म्हळ्यार जेन्ना भुरगीं धाकटीं आसतात तांकां खबर ना पातक कितें पळय तें, कित्याक ती सामकी नितळ निर्मळ आसता, सामकी क्लीन आसतात. सो तांकां पातक म्हणटा तें कितें खबर ना तांकां. आतां तीन म्हयन्याच्या भुरग्याक पातकाची जाणवाय कितें आसतली, पातकाची म्हायती कितें आसतली. 30 वर्सांचो ना 20 वर्सांच्या भुरग्याक पातकाची नॉलेज भरपूर आसतली आनी तो ऑलरेडी पातकान बुडला पासून आसतलो. ताका पातकाची नॉलेज भरपूर आसा. सो हे पासत तो मनीस 20 वर्सांचो 30 वर्सांचो 25 वर्सांचो मनीस ताका जाता कितें, ताका पातकाची नॉलेज बरी आसा. आनी तेजे उपरांत जेन्ना देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तो भियेता आनी तो म्हणटा नाका सायब तें आदलें जिवीत म्हाका हांव नवें जिवीत सारूंक सोदतां आनी हांव देवाच्या कृपेन जियोंक सोदतां आनी हांव सगळ्या आशिर्वादान देवाच्या जियोंक सोदतां म्हणटकूच तो आपणाची चुकी व्हड करून घेवन कुमसार करता, पातकाची कुमसार करता, जेजूक मानून घेता, जेजूक व्हड करून घेता, पवित्र स्थान घेता. तेन्ना कितें जालें ताजो आदलो मनीस सोंपोन वयता आनी तो नव्यान पुनर्जीवन जावन जेजू भाशेन तो भायर सरून येता आनी तेजे उपरांत तेजे क्रिस्ती जिवितान सगळें चेंज जाता. आतां होच आतां पवित्र स्नान घेवन भायर सरता पळय तो मनीस आतां तो नव्यान एक नवो क्रिस्टियन जाल्लो आसा. आनी जालें कितें म्हणल्यार ही इज बिकम अ न्यू मॅन आनी इज लायक तेजी सगळीं पातकां गेली पोतकी. आतां गॉड डज नॉट रिमेंबर इट एनी मोर. आतां डस्टर घेता आनी आख्खें वायप करून उडयता. फिनीश. एक पावट वायप केलो तूं मागीर तो ब्लॅक बोर्ड झरोन पासून काड. तेजे पयलें कितें बरोवन दवरलेलें पळय तें तुका कांय मेळपाकूच ना. त्याच भाशेन एक पावट जेजू जेन्ना तुजी पातकां धुवन नितळ करून उडयता तेजे उपरांत तो केन्नाच ती पातकां उगडासा काडिना. ते गेले फिनीश. ती पातकां गेली तुजी क्लियर, टोटली क्लियर. सो दीस इज वॉट गॉड शोज हियर. जेजू दाखयता पळय पातकां धुवन गेली, पातकां सगळीं काबार जाली. ओके द ब्लड हॅज डन दॅट पार्ट. आतां जेन्ना पवित्र स्नान घेतलेलो मनीस आनी आतां पवित्रतायेन जियेता. थोडे दिसांनी स्लोली ताका त्याच आदली दुर्बळकाय ताका केन्ना केन्ना ओडटा आसतली. आदली दुर्बळकाय केन्ना ताका उडयता आसतली आनी तो पडटा आसतलो आनी तेन्ना तो निराशी जाता, तेन्ना तो डिस्करेज जाता. कितें म्हणटा काय बरो आसलो म्हणटा, सडनली इतलें बरें आसलें म्हजें जिवीत, सडनली आयज पडलो म्हणटा आनी आयज पडलो आनी म्हाजें आयज कित्याक म्हणटा अशें तें इतलो बरो आसलो म्हणटा, पवित्र स्नान घेतलो सगळें बरें चलता. म्हणल्यार कितें मोगळ बाबणो आतां तो पडलो तेन्ना तो पातकी जायना, तो मेळो जालो इतलेंच. तो आतां पडलो तेन्ना तो पातकी जायना पूण तो मेळो जालो. तेन्ना ताणें कितें करूंक जाय, परत देवा लागीं वचोंक जाय. ताच्या खातीर वारयल्लें रगत सासणाचें रगत म्हणल्यार तें रगत अजुनूय जिवें आसा. वच जेजू लागीं, जेजू म्हाजें चुकलें सायबा आनी हांव पडलो, आतां हांव मेळो जाल्लो आसा, म्हाका नितळ आनी निर्मळ कर सायबा म्हूण सांग. जेन्ना जेजूचें उमळीक रगत तुजेर देंवतलें तूं नितळ आनी निर्मळ जातलो आनी परत परजोडीत जातलो आनी उजवाडान भरलेलो आसतलो. दिसाक 1000 पावट पासून तूं असो पडलो जाल्यार निराशी जायनाका. आनी अशें म्हणना की दिसाक 1000 पावट तुवें वचून पडचें ना. केन्ना मनशाची दुर्बळकाय अशी आसता की यू कॅन फॉल एनी टायम विदाउट युअर नॉलेज ऑल्सो. जाता तशें. पूण अशें केन्ना चिंतनाका तुज्या मनान की कितले पावट देव म्हाका बक्षितलो, कितले पावट देव म्हाका सदळितलो, कितले पावट देव म्हाका नितळ करतलो, निर्मळ करतलो. तशें म्हणनाका. डोंट डू दॅट. सो बिलीव तें रगत तुज्या खातीर आसा. सासणीक रगत तें जेन्ना केन्ना तें रगताक उलो मारतलो तें रगत तुज्या खातीर हाजीर जातलें. आनी जाता केन्ना जाता कितें, तूं जेन्ना बापा लागीं वेता आनी सांगता बापा हे वेळार हांव तुज्या हातांत म्हजें जिवीत घालतां. हांव मेळो जाल्लो आसा, हांव चुकलां, हांव पडलां, म्हाजी चूक जाला सायबा. जेजूच्या उमळीक रगतान म्हाका नितळ निर्मळ कर सायबा. पूण जेजू लागीं मागता तेन्ना तें जेजूचें रगत उमळीक रगत तुज्या माथ्यार देंवतलें आनी तें जेजूचें उमळीक रगत तुज्या माथ्यार देंवल्या उपरांत तें रगत बापा लागीं उलोवंक लागतलें. आनी तें रगत उलयता तेन्ना बाप केन्ना ना म्हणचो ना. तें रगत उलोवंक लागता तेन्ना त्या रगतांत पदवी आसा, त्या रगतांत जीव आसा, त्या रगतांत शक्ती आसा, त्या रगतांत महिमा आसा.
त्या रोगतान तें जिवीत आसा आनी तें रगत उलोवंक लागता आनी तें रगत कितें म्हणटा, बापा हो तुजो पूत, जे भशेन हांव तुजो पूत हो तुजो पूत, बापा जे भशेन हांव तुजो भुरगो हें तुजें भुरगें, हें तुजें भुरगें, आयज हें म्हज्या रोगतान नितळ जावं दी, अशें म्हूण तें रगत उलयता. तेंच न्हय, तें रगत आनीक खूब उलो, आनी जितलो वेळ आनी जितलो तेंप जेजूचें रगत तुजेर आनी म्हाजेर आसा न्हू, तें रगत बापा लागीं उलयत आसतलें. तुजी घरच्यो खबरो बापाक सांगतले, घरांतली खबरो, जिविताची खबरो, कारोबाराची खबरो, धंदो वेपाराची खबरो, ऑल दी मॅटर्स दीस ब्लड वील कीप स्पीकिंग टू द फादर अँड यू इन टर्न वील बी ब्लेस्ड बाय द फादर. दॅट इज द पॉवर इन द ब्लड ऑफ जीसस. ही पदवी जावन आसा जेजूच्या रोगतान. सो आय स्टार्टेड फ्रॉम दी कम्युनियन डे. सो हे पासत आतां जाता कितें, जेजू उंडो मोडटा आनी तांकां सगल्यांक सांगता खायात आनी घेयात आनी खायात म्हणटा, ही म्हजी कूड. तेजे उपरांत पात्र घेता सांगता खायात आनी पियात, हे म्हजें रगत नव्या कराराचें, पातकांचे बोगसणे खातीर वारयल्लें, हे म्हजें उडासा करात. सो मोगळ बाबणो पातकाचे बोगसणे खातीर वारयल्लें म्हणल्यार ह्या रगतान जेन्ना पातकाचे बोगसणे मेळटा, मनशाक बोगसणे मेळ्ळ्या उपरांत परत त्या पातकाचो उगडास देव करिना. आयकोन घे, जेन्ना देव त्या पातकाचो उगडास करिना, तूं त्या पातकाचो उगडास करिनाका. ओके, तूं त्या पातकाक एंटरटेन करिनाका आनी तूं त्या पातकाचो उगडास करिनाका आनी तूं त्या पातकाच्या गिल्टान रावनाका की हांव इतलो पातकी. आनी दॅट्स द रिजन वाय मेनी पीपल वेन दे प्रे, आय एम अ सिनर, आय एम अ सिनर, कोण आतां, आय एम नॉट स्पीकिंग अबाउट नॉन क्रिस्टियन्स, आय एम स्पीकिंग अबाउट क्रिस्टियन्स. ना हांव पातकी ब्रदर, हांव केदो व्हडलो पातकी, हांव केदो व्हडलो पातकी, हांव केदो व्हडलो पातकी. अरे जेन्ना देवान तुजेर फॉर्मण मारूंक ना, तूं तुजेर कितें फॉर्मण मारून घेता? When God has not judged you, why do you want to judge your own self? जेन्ना देव तुका पातकी म्हूण वळखून घेयना, जेन्ना देव तुका देवाचो पूत म्हूण वळखून घेता, देवाची धूव म्हूण वळखून घेता, तूं तुका पातकी म्हूण कित्याक वळखून घेता? Pray for us sinners, pray for us sinners now and the hour of our death. Pray for us sinners, pray for us sinners now and the hour of our death. Are you a sinner? What is the Bible telling you? The Bible tells you that I will remember their sins no more. That means eternal forgiveness. I will remember their sins no more. म्हणल्यार कितें? The day you encountered Jesus, the day you received a baptism, that very day all your sins were forgiven and forgotten. Keep that in mind. They were all forgiven and forgotten. After that, if you have fallen in your life, you have not become a sinner, but you have become dirty. After that, you have not become a sinner, you have become dirty. And when you are dirty, okay, when you are dirty, you don't go and jump in the gutter, but you go into the shower and you have a clean wash and you become clean once again. And the Bible tells you, the word of God cleanses you, and the Bible tells you, the blood of Christ sanctifies you. Okay, आयकोन घे. सो जेन्ना मनशाक पयलींच देवाची वळख मेळटा, जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र स्नान घेवन तो भायर सरता, त्याच दिसा ताका सासणाचे बोगसणे मेळटा. आनी ताचे उपरांत तो पडटा तेन्ना तो पातकी जायना, तो मेळो जाता. आनी मेळो जाल्ल्या उपरांत ते मनीस वचोन गटरान उडी मारिना, सांकवाळान उडी मारिना, तो घरान वेता, शावरा पोंदाक वयता, न्हाता बरो, नितळ जाता आनी फ्रेश भायर सरता. तेका लागून तो आपणाचे कात काड. Now, if you are a Christian, I want to tell you one thing. Please don't confess that you're a sinner. Don't tell others you're a sinner. And don't tell yourself that you're a sinner. And much more than that, don't tell God you are a sinner. It's a very big sin you could be doing, I'll tell you one thing, by calling yourself a sinner. Jenna tum patki noi. When the heaven does not call you a sinner, when God does not call you a sinner, when Jesus does not call you a sinner, when the whole heaven looks at you as a child of God, why do you call yourself a sinner? Tell me that now. Why do you call yourself a sinner? कित्याक तू तुका पातकी म्हूण वळखून घेता? In what way are you a sinner? Because you've fallen down? Because you've fallen down? If you've fallen down, rise up. तुका तो दिसता तू पडला सकयल.
आनी तूं पडलेलो आसा, पडोन रावो नाका. उठ, उठ, उतरान नितळ जा, रक्तांत पवित्र जा. Get back and start running the race. You will reach the destinations of your life. ನಾವು ಹೊಸಸ್ತೊತ್ತು ಹುಲ್ಲು सायबा पातकी, सायबा पातकी, सायबा ऑड्यार मारून मारून सायबा पातकी म्हजी पातकां बोगस, सायबा पातकी म्हजी पातकां बोगस, सायबा पातकी म्हजी पातकां बोगस म्हणल्यार मोगळ भाव भयणीनो, जेरेमियास प्रवादी उतर देव म्हणटा, हांव त्यांच्या पातकांचो उगडास केन्ना करचो ना म्हणटा. आय विल रिमेंबर देर सीन नो मोर. हांव तेंची पातकां बक्षितलो आनी तेंची पातकांक म्हणटा केन्ना परत हांव उगडास करचो ना. आनी ताचे उपरांत ह्या संवसारांत देव जेजूक धाडटा ताचें रोगत वारोवचे खातीर, सो दॅट ताचे रोगतांत म्हणटा ताचें रोगत जेजूचें रोगत सासणाचें रोगत म्हणटकूच सासणाचें रोगतान म्हणटा तें सासणीक बोगसोणेन मेळटा. वन्स एंड फॉर ऑल सासणाच्या रोगतांत सासणीक बोगसोणें मेळटा. आनी सासणीक बोगसोणें मेळटा तेन्ना ताचे उपरांत तूं पातकी न्हय. परत सांगता, तूं परत सासणीक बोगसोणें मेळ्ळे उपरांत पासून तूं ताळणेन पडलो, पातकान पडलो जाल्यार पासून तूं पातकी जायना, पूण तूं मेळो जाता. तूं पातकान पडलो जाल्यार पासून इट डज नॉट कॉल यू अ सिनर, यू बिकम डर्टी. मेळो जाता, तूं मेळो पातकान मेळो जाता, बट तूं पातकी जायना. त्या पातकान तूं मेळो जावंक शकता, पूण तूं पातकी जायना. पातकी जायना. तूं मेळो जालो म्हण आतां रस्त्यार चलोवन वयता एकटो मनीस, तो पडलो, आख्खे तोंडाक शेण बेण लागले, तेजे चिकोळ लागलो, कितें करतलो? घरा वचून तो हॉस्पिटलान डायरेक्ट ICUन वचून आख्खी म्हजी कात काड, प्लास्टीक सर्जरी कर, हें कर आनी फुल्ल चेंज कर म्हणटलो ना. घरा वयतलो, साबांव 2-3 फावट बरो लायतलो, फ्रेश आहा तें जाय, गरज पडल्यार आख्खो साबांव काबार करतलो आनी बरो गरम उदकान न्हावन फ्रेश भायर सरतना सामको फ्रेश पुरजळीत भायर सरतलो. फ्रेश बरो फ्रेग्रन्स भायर सरतलो. फिनिश. आफ्टर दॅट तो त्या भाशेन त्या परिस्थितीन भायर सरल्या उपरांत नालोल्या परिस्थितीन फ्रेश जावन भायर सरता तेन्ना शेणाचो वास ताचेर ना, चिखलाचो वास ताचेर ना, शेणाचो दाग ताचेर ना, चिकळाचो दाग ताचेर ना, मेळेपण ताचेर ना, कांय ना, कांय ना. ओके, सो हाऊ यू म्हाका विचारतली, ब्रदर, देन हाऊ डू आय बिकम क्लीन? द बायबल टेल्स यू, John 15:3, that by my words you become clean. You are already clean because of the words that you heard. म्हळ्यार जेजूच्या उतरान क्लिनींग, फूल क्लिनींग, आनी जेजूच्या रोगतान फूल पॉलिशींग, तुजें फूल मारून क्लियर, सामको नितळ निर्मळ पवित्र जावन सामको शायनींग पुरजळीत. फिनिश. सो हे पासत जेजू कितें करता, ताणें हें रोगत ताचें वारोवचें आसलें आनी तें रोगत वारोवचे पयलें पास्काचे राती तो सांगता, उडो मोठान सांगता, घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. आनी पात्र घेतात, सांगता, घेयात आनी पियात, हें म्हजें रोगत, हें म्हजें रोगत वारोवचें आसा पळय तें, पातकाचे बोगसोणे खातीर वारोवचें आसा पळय तें, हें म्हजें उगडासाक करात. पातकाचें बोगसोण म्हणल्यार कितें? हे पातकाचे बोगसोण्या खातीर कित्याक वारोवचें आसा? की देवान सांगलेलें आसा, पातकाचे बोगसोण्या खातीर देवान जेजून म्हणटा तें सासणीक रोगत वारोवचें आसलें आनी तें सासणीक रोगत वारोयल्ले उपरांत देवान मनशाक बोगसोणें दिवचें आसलें. आनी तें कसलें बोगसोणें म्हणल्यार परत मनशाची पातकान देव उगडास करिना पळय तसलें एक बलिदान दी, त्या रोगतान ती बलिदान. आनी आयज आमचो क्रिस्तांव लोक कितें करता? सायबा हांव पातकी म्हणटा, हांव पातकी आनी हांव पातकी आनी हांव पातकीत म्हूण ऑल द टायम प्रे फॉर अस सिनर्स, प्रे फॉर अस सिनर्स, प्रे फॉर. म्हणल्यार कितें? जेजूचें रोगत खंय गेलें? म्हणल्यार जेजूचें रगताक कसलोच मोल ना, जेजूच्या रगताक कसलोच वालोर ना. म्हणल्यार जेजू फटिंगपणान आमचे खातीर मेलो काय? जेजू आमकां नाडून गेलो काय? It is like telling Jesus, I don't think you really sacrificed for me. I don't think you really died for me. I don't think you really shed your blood for me. I don't think your blood is there over me. I don't think you really shed your blood and it has forgiven me. And that's the reason why I'm still a sinner. I'm still a sinner. If you, many of you Christians, if you still want to believe you're a sinner, then maybe you'll remain as a sinner for your life. But if you believe that you have been washed in the blood of Jesus and you're forgiven forever, then believe me, you are on the way to the kingdom of God. Very truly. So Magal Babari know. And that is the reason why Jesu, हे म्हजे उगडासा कोर म्हूण सांगता.
ओके कंपल्सरली म्हणटा ही इनिशिएट्स द लास्ट सपर अँड दॅट इज द कम्युनियन सर्वीस विथ जीसस स्टार्टेड हें कर म्हणटा आनी हे पासून मोकळ पावना कम्युनियन जेजूचे कुडी रोगतांत आमी कंपल्सरली वांटो घेवंक जाय जेजूच्या कुडी रोगतांत म्हणटा कंपल्सरली म्हणटा तो आमी वांटो घेवंकूच जाय and as regularly as possible. So, to tell you how important the body and blood of Christ is, let me take you to the book of John, chapter 6, verses 50 onwards. John, chapter 6, verses 51, 52. We will take it. John chapter 6, verses 50 onwards. This is the bread which comes down from heaven, that one may eat of it and not die. आता ऐकून घे मोगळ बाबरीनो हो उंडो म्हणटा सरकारसान आयिल्लो उंडो आनी हो उंडो खातात पळय तो मरचो ना म्हणल्यार कितें कसली मरणाची खबर करता सासणीक मरणाची खबर कित्याक दोन तरेचें मरण आसा दोन तरेचें मरण आसा एक म्हणटा ते एक संवसारान मरतात पळय ती मनशाची कूड मातयेक वयता आनी खरो मनीस देवा लागीं वयता ओके सो देव कसली खबर करता म्हणल्यार आनी एक मरण आसा तें मरण कितें म्हणल्यार देवाची खास परसां आसा पळय ती देवाच्या बोक्षणान जी येतात पळय ती सगळी सर्गीच्या राज्यान भितर सरतली आनी ती जी कोण देवाची जाणवाय देवाची म्हायती देवाची नॉलेज आसूनय देवाचो पाटलाव करिनासतना देवाक शीण करून पयस गेल्ली पळय तांकां आनी एक मरण आसा ती परत केन्ना उडचीच ना ती सामकें तितून ते सोंपोन वयतले दॅट्स द एंड ती मरतली उज्यान खंय ते मरचे आसा ती मरतून मरून काबार जातली अँड दॅट्स द एंड ऑफ इट दे वील नॉट बी देर पूण हो उंडो खातात पळय तो म्हणल्यार हे जे कोण उंडो जेजू म्हणटा हांव सरकारसून देंवलेलो उंडो म्हणटा आनी हे उंड्या खातात पळय ती मरची ना म्हणल्यार तांकां फर्स्ट तांकां सासणाचें जिवीत आसलें म्हणजे स्वर्गीचें राज्य तांकां फावो जाल्लें आसतलें सो आय वॉन्ट टू टेल यू वन थिंग नाव वन गूड न्यूज इज दॅट आमची पुर्वजां जेजू क्रिस्ताचे कूड आनी रगत घेवन मेल्लीं आसात जेजूची कुडी रोगतांत ती देवा लागीं पावलेली आसात ती सगळीं सर्गींच्या राज्यांत ती पावतली ओके सर्गींच्या राज्यांत ती पावतली म्हळ्यार 100% ती सर्गींच्या राज्यांत ती आसा आनी हे फुडें सासणाच्या जिवितांतूय ती पावतली कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचे कुडी रोगतांत वांटो घेतलेली मनशां ती आमची पुर्वजां एंड दे वील बी वीथ गॉड इन हेवन फादर I am the living bread which came down from heaven. हांव जीव उंडो म्हणटा स्वर्गारसून देंवन आयिल्लो If anyone eats of this bread, जो कोण हे उंड्याचो खाता he will live forever. तो सासनांक जियेतलो And the bread that I shall give is my flesh, आनी जो उंडो हांव दिवचो आसा पळय ते म्हाजें मांस म्हणटा which I shall give for the life of the world. संवसाराच्या जिविता खातीर हे हांवें दिवचें आसा Verse 53. Then Jesus said to them, Most assuredly I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you. आयकून घे खरेंच खरें हांव तुमकां सांगता म्हणटा मनशाचे पुताचें म्हणटा तें मांस तुवें खावंक ना जाल्यार आनी तूं ताचें रगत पियेना जाल्यार खरेंच तुजे भितर जीव ना जस्ट रीड दॅट वन सेकंड इफ यू डोंट मायंड Then Jesus said to them, Most assuredly I say to you, खरेंच हांव सांगता अनलेस you eat the flesh of the Son of Man unless you eat the flesh of the son of man son of man मनशाच्या पुताचो म्हणटा तो मांस तर तूं खायना देन and drink his blood, आनी ताचें रगत पियेना जाल्यार you have no life in you. तुजे भितर म्हणटा जीव ना आतां आयकून घे तुका पेगवणी जाय कुडीची जेजू क्रिस्ताचे कुडी रोगतांत वांटो घे कम्युनियनान वांटो घे तुका शांती जाय तुजी सर्जरी जावची आसा सर्जरी नाका जेजू क्रिस्ताच्या कुडी रोगतांत वांटो घे कॅन्सराचे पिडेंत कश्ट उरता एड्साचे पिडेंत कश्ट उरता कोरोनाचे पिडेंत कश्ट उरता एकूच उपाय जेजू क्रिस्ताच्या कुडी रोगतांत वांटो घेवपाचो रिसिवींग द कम्युनियन होली कम्युनियन द बॉडी एंड द ब्लड ऑफ अ लॉर्ड जीजस क्रायस्ट जेन्ना आमी जेजू क्रिस्ताच्या कुडी रोगतांत वांटो घेता आमचे भितर जिवीत आसता कोणाचें जिवीत आसता
जेजूचें जिवीत आसता. आनी आयकून घे, जेजूचे कुडींत कॅन्सर नासलें, जेजूचे कुडींत एड्स नासली, जेजूचे कुडींत थोडी नासली, जेजूचे कुडींत जोर नासलो, जेजूचे कुडींत थायरॉयड नासलें, जेजूचे कुडींत म्हणटा तें आर्थरायटीस नासलें, जेजूचे कुडींत हार्ट प्रॉब्लम नासलें, जेजूचे कुडींत डायबिटीस नासलें, जेजूचे कुडींत ब्लड प्रेशर नासलें, आनी जेजूचे कुडींत म्हणटा तें खंयचीच दुयेंसां पिडा रोग नासलीं. आनी हे जेजूचे कुडी रोगतांत आमी वांटो घेता तेन्ना आमी जेजू सारकी जातली, जेजू भाशेन जातली, आनी आमचे भितर आसा थोडे थोडे करून आमचे भितर आसा पळय ते सगळी पिडा रोग एकान एक करून आमची कूड सोडून वेतली आनी आमी सगळीं जेजूचे कुडी भाशेन आमी जातली. देन फादर, Whoever eats my flesh and drinks my blood has eternal life. आतां आयकून घे. ती जो कोण म्हणटा, तो जो कोण म्हणटा जेजूचे कुडी रोगतांत वांटो घेता, म्हजे मांस खातात आनी रोगत पियेतात, तांकां सासणाचें जिवीत आसतलें. सो एक जिवीत ह्या संवसारांत तुजें जिवीत मोलादीक फलादीक आसतलें, तेजे उपरांत तुजें बरें जिवीत सगळें सगळें बरें करून तुका स्वर्गीच्या राज्यांत तुजें सीट रेडी आसतलें थंय मागीर. And I will raise him up at the last day. आनी निमाणे दिसा म्हणटा हांव ताका पुनर्जिवंत करतलो. येस. Verse 55, for my flesh is food indeed, and my blood is drink indeed. आयकून घे, म्हजें मांस म्हणटा खरें जेवण आनी म्हजें रोगत म्हणटा खरें पियण. मागीर He who eats my flesh and drinks my blood abides in me, and I in him. दिस इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग. तो जो कोण म्हजें मांस खाता आनी रोगत पियेता, हांव ताचे भितर आसता आनी तो म्हज्या भितर आसता. म्हणल्यार कितें? ही हू इट्स माय ब्रेड, या जस्ट रीड दैट, ही हू इट्स He माय who फ्लेश eats my flesh and and drinks my blood blood abides in me, अबायड, तो म्हाजे भितर and जियेता I in him. आनी हांव ताचे भितर आसता. म्हणल्यार कितें? जेजू भितर आमी आसतली आनी आमचे भितर जेजू आसतलो. म्हणल्यार कितें? दॅट इज द मिनींग ऑफ द वर्ड कम्युनियन. म्हणल्यार कितें? कम्युनियनचें उतर कितें म्हणल्यार कमिंग इन युनियन. म्हणल्यार कितें? जेजू आनी आमी दोगूय एक जाता. कुडी रोगतांत एक जाता, मांसा रोगतांत एक जाता. एक जाल्ले उपरांत जाता कितें? ताचे उपरांत हांव न्हय, पूण म्हाजे भितर जे येता पळय तो जेजू. येस, मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग. या, कंटिन्यू ब्रदर. As the living Father sent me, नाव सी दिस व्हेरी इम्पॉर्टंट. and जेव्या बापान म्हाका धाडले भाशेन I live because of the Father. आनी बापा खातीर आनी बापाक लागून जियेता म्हणटकूच So he who feeds on me तो जो कोण म्हजेर शिंवतात will live because of me. तो म्हजे खातीर आनी म्हजे पासत तो जियेतलो. आमेन. मोकळ बाबरे न्हू. So that means communion plays a very major role. Communion plays a very, very major role. It's very, very important. So there are so many churches I know, my dear brothers and sisters. Now many people ask me, brother, which church do I go? I'll tell them one thing. You go to any church, but one thing you see if the church has got communion service. In the Catholic Church, it is called as the Holy Eucharist. In the Protestant Church, the Pentecostal Church, they call the breaking of the bread. Some churches they call as the Last Supper service. And some churches they call it as the communion service. Whichever service it may be, as long as you eat the body of Christ and drink the blood of Christ. But ह्या भाशेन मोकळपा खूब जाणी चलतात. ब्रदर, खंयचे चर्चीन हांवें वयचें, खंयचे सभेंत वयचें? मोकळ बाबा न्हू, कॅथलीक चर्चीन आमी मीस म्हणटा. प्रोटेस्टंट चर्च, पेंटेकॉस्टल चर्च हातूंत म्हणटा ब्रेकिंग ऑफ द ब्रेड म्हणटात, कम्युनियन सर्वीस म्हणटात, लास्ट सपर सर्वीस म्हणटात. सो मागीर केन्ना केन्ना थोडे लोक अशें म्हणटा द लॉर्ड्स टेबल म्हणटा, द लॉर्ड्स सपर म्हणटा. लॉट्स ऑफ डिफरंट नेम्स. नथिंग इज इन द नेम. लीव इट. As long as you receive the body and blood of Christ, that's the most important thing. Don't be worried about it, carried away with denomination. I'll tell you about myself. Sometimes when I go and preach in the Catholic Church, I'm invited for communion there, I go for communion there. Sometimes I'm preaching in the Protestant Church, they have communion service there, I receive communion there. Sometimes I'm in the Pentecostal Church, sometimes I'm in the CNI Church, maybe in the Methodist Church, or different churches, or independent Pentecostal churches. They have communion service there. I go and receive. For me, in faith, when I receive the bread,
when I eat the bread and drink the wine, I receive the body and the blood of my Lord Jesus Christ. Another thing I want to tell you, my dear brothers and sisters, is that communion service where you need to receive the communion physically, not in spirit. Like how nowadays it's a common thing that's going on during lockdown time. Television masses are going on, television communion services are going on, television breaking of the bread is happening, where the priest or the pastors, what they're doing is that they're having it on TV. Okay? What they do is on the TV, what do you get? Is anybody able to physically give you a communion? Is anybody able to come and say, come on, receive the body of Christ, take the blood of Christ? No. It's like that priest who is there or that pastor who is there, he's breaking bread there, he receives the communion, he takes the wine, drinks that cup, he finishes communion and he blesses you in the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Go, amen, finish. What have you received? You only have the satisfaction of having seen the communion service and not being a part of the communion service. You don't become a part of the communion service without receiving the communion. No. Just by watching somebody receive communion, you don't receive communion. You got to physically receive communion. Yes. There was a lady once who came to me. Very talented lady. Iti boyna illi. Sangtali bavamaja, brother. I receive communion every day. When a lockdown zalek munta komiya meana maka. I'm not able to receive communion. Kide kuru? What do I do? So I said, then I give them examples. When you go to Protestant churches, Pentecostal churches, they have the breaking of the bread, they have the communion service, they receive the body and blood of Christ, they pray in the Holy Spirit. After that, they receive the communion and they go and they receive the body and blood of Christ. What's the big deal about it? It's all fine. I said, no, brother, I used to go for Mass regularly and I used to receive communion regularly, but now I'm not getting communion anyway. But then I'm forced to watch on the TV. But you know, brother, I still feel incomplete. I said, you're right. You are feeling incomplete. By just watching communion service on the TV, believe me, you have not received communion. Maybe you have benefited because of the Word of God. Maybe you've been blessed because you have been prayed over. But where have you received the body and blood of our Lord Jesus Christ? And this lady was very frustrated. What do I do? Then I told this lady, you do one thing. In a particular place, you get host. Buy that host. And there are some places where you get some sacramental wine. And if you don't get that, you buy it from some wine shop with less fermentation. Take a small cup, keep a little wine, and take the host, keep it with you. Prepare a nice white table. Let the TV program starts. Let the communion service start on the TV. Participate in the Word of God. Participate in the singing. And when the priest or the pastor is praying for the anointing of the Holy Spirit to come upon the altar, upon the bread and wine, at that time you also pray and say that now let the Spirit of God come down upon this bread and the wine, making it the body and the blood of our Lord Jesus Christ. And then onwards, by the power of the Holy Spirit, this will no longer be bread and this will no longer be wine. It will be the body and the blood of our Lord Jesus Christ. And so when that person, he takes the bread and eats the bread, he is receiving the communion. He is eating the body of Christ. He is receiving the body of Christ. You also take the host and receive the body of Christ. When he takes the wine, then you also take the wine and drink the wine and receive the blood of Christ. So what has happened? You have participated in the communion service. He's received the body and blood of Christ. At the same time, you being in your house have also received the body and blood of Christ. Okay? But then she said, but then brother, I'm not a priest. Yes, you're not a priest. But what does the Bible tells you? Huh? What does the Bible? See, you may not be an ordained priest. The question is that, the royal priesthood, a holy nation, like that. So the question is that, oh, I'm not a priest. I'm not a holy person. I'm not a virtuous person. Oh, I'm a sinner. Oh, come on. Stop all these cock and bull stories. Don't call yourself a sinner once again.
Don't tell yourself, don't condemn yourself, and don't tell yourself, I am a sinner, I am this, I am. Okay? Another thing I'd like to tell you one thing. If you go to the book of Acts, search for in the book of Acts, you will come to know how they used to conduct communion service in their houses and in their families. The leader and the Passover, this Holy Communion, is just how the Passover was celebrated. So, Holy Communion madadikide, Passover service madadikide. Passover service antle Paschaच्या राती जाल्ले Passover service Jesu communion service steady kudda. So the Passover is celebrated by the head of the family. Passover is celebrated by the head of the family, and he is considered the priest of the house. Yeah, read the brother word of God. Listen. First Peter, second chapter. See what the Bible tells us in First Peter, Second chapter, verse 9. Verse 9. But you are a chosen generation. See this. You are a chosen generation. A royal priesthood. A royal priesthood. A holy nation. A holy nation. That's it. You are a chosen generation, first thing. A royal priesthood. म्हणलं किती देवान तुका आणि म्हाका एक यादनीक कसो विचून काडला. Okay? Don't be under the impression that only selected people are ordained and chosen by God. You are a chosen generation. If you believe that, you are one. And if you say, no, I'm not a chosen generation, how can it be? How can I compare myself? Then believe me, you are in the soup and not me. Okay? You are in the soup and not me. When the Bible tells you you are a chosen generation, you are a chosen generation. When the Bible tells you you are a royal priesthood, you are a royal priesthood. So according to you, only priest should give you communion, right? Now when the Bible calls you a priest, then what are you supposed to do? Now you tell me. Forget giving others. You receive communion for yourself, no? And maybe for your family. And now there are so many people in the lockdown, they were asking me, brother, what do I do? How do we do it? This and that. I told people, this is what you can do in your houses and homes. You know, there are certain religious places where you get this host sacramental wine. You can buy that and keep it at home. And then during this communion service on TV, you know, all of you can sit around the TV there maybe and keep the communion there, keep the wine there for everybody. And each one of you have a small cup for yourself, little, just a sip, and that's it. And participate in that communion service. And when that religious man of God receives the bread of Christ, body of Christ, receives the blood of Christ, that time you too receive the body of Christ and blood of Christ. And after that you tell me, my dear brothers and sisters, whether you're feeling different or not, whether you're feeling sick or you're feeling healthy, whether you're feeling nourished or you're feeling empty, whether you feel new and life in you or you're feeling very weak in you. Now, my dear brothers and sisters, Magal Babanino, very, very important in our life. You are a royal priesthood, says the Lord. And if you go to see, after the death of our Lord Jesus Christ, if it isn't, it's in Acts 4, right? Which one is it? Which word remove? Yeah, read the word of God from the book of, just remove from the word of God from the book of Acts about breaking bread in houses. Yeah, just remove that. So, Magal Babanino, Jesus, Melle Upran, Jesu's apostle, Magal Babanino, how many of them were priests? All the 12 apostles, all the 12 disciples, most of them were married. And after that, in the book of Acts, these are the same people who used to sit around the table and they used to have the breaking of the bread. Mother Mary was a part of it in the book of Acts. She used to be among those people and they used to receive communion there. Tanchamodi communion service atale and Jesus kudi roktanti want to get ali. So remember one thing, God is not somebody. Dev mudado kon poisone poishullo Dev noito. God is a personal God. He is a one-to-one God. Dev tujhe modi jiyata, mujhe modi jiyata. Dev samko lagi asa.
देव सामको लागीं आसा. Don't go by doctrines, don't go by traditions, don't go by rituals, and don't go by those old values. No, not at all. You got it? 2:42. Yeah. What the apostles were teaching, Yeah. to fellowship, to the breaking of bread, to times of prayer. So देवाचे उतर कितें म्हणटा? Continue reading that. Read that once again. A sense of fear came over everyone, and many wonders and signs were being No. done by 242. 2:42. No. 244 or 42? 42. 42. The believers were united and shared everything with one another. देवाचे विश्वासी असले पळय ते देवाचो पाटलाव करताले पळय सगळीं एकठांय जावन ती मागणी करताली. फर्स्ट थिंग सगळीं म्हणल्यार हे कोण आतां देवाचेर विश्वास ठेवताले पळय ते देवाचे वावराडी आनी देवाचे उतराचे पाळन करताले पळय ते देवाच्या उतरा प्रमाणे चलताले पळय ते आनी देवाच्या मार्गार जेजू क्रिस्ताच्या मार्गार चलोवंक लागता पळय ते सगळे एक जाताले. या कंटिन्यू. They made it in their practice to sell their possessions and the goods, to distribute the proceeds to anyone who was in need. सो कितें करताले आपणाचे तांच्यान पडले प्रॉपर्टी कितें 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 आसा सगळें इकले आनी सगळे वांगडा रावपाक लागले. United in purpose, they went to the temple every day, ate at each other's homes. सो देव मंदिरांत ते वेताले आनी घरांनी एकठांय जावन रांदताले खाताले पिताले थंयच मागणें करताले. तांचो एकवट आसतलो लायक स्मॉल क्रिस्टियन कम्युनिटीज दे वर लिव्हिंग दे. या रीड दॅट पार्ट ऑफ द ब्रेकिंग ऑफ द वीक ऑल गॅदर टुगेदर. United in purpose, they went into the temple every day and ate each other's homes and shared their food with glad and humble hearts. They were praising God and enjoying the goodwill of all the people. Every day, the Lord was adding to their numbers those who were being saved. Being saved with them. ಇಲ್ಲ ಅದು ಮೊದಲು ಪಡಿಸಿ ಅದು ಕಮೆಂಟ್ ಅದು ಪಡಿ 46. In purpose, they went to the temple every day, ate at each other's homes. No, not that one. Okay, The first same one. ಮೊದಲು other ಪಡಿಸಿ version. Take the NIV. Take the NIV. NIV. Yeah, NIV version. Telling you basically the importance that is there. मगर बाबा भाशेन ते आसताले. एकामेकाच्या घरांत ते उंडो मोडटाले एकामेकाच्या घरांत ते कम्युनियन सर्वीस करताले एकामेकाच्या घरांत ते रावन म्हणटा ते देवाची महिमा पुरगटाले एंड दे वेंट ऑन स्प्रेडिंग आनी देव तांचे नंबराक वाडोयत आसतालो. They devoted themselves to the apostles' teaching and to fellowship, Yes, to the breaking of bread and to prayer. breaking of bread and prayer. So this is what they were doing. So my dear brothers and sisters, the devil will use different techniques and different methods to deceive yourself. आता मोगल बाबर, you know, almost 80-90 days have passed. आमचे lockdown on. Yeah, आता मोगल बाबर, you know, आता now this is the beginning of a lot of things. आणि still there is time coming. आणि वेळ येता आता देव एक तरेची सुरवात आमकां दाखोवन दिता येता ते फुडारान कशें कितें जावचें आसा पळय तें देव आमकां दाखोवन दिता. द लॉर्ड इज शोईंग अस वॉट आर द अदर थिंग्स टू कम इन द फ्युचर. इन दीस स्मॉल कोरोना व्हायरस थिंग विच इज एक्चुअली अ स्मॉल थिंग इन दीस वर्ल्ड विच हॅज कॉज्ड अ बीग डॅमेज. हितून म्हणटा ते ऑलमोस्ट 90 दीस आनीक 10 दिसांनी 100 दीस आमी तेंगतले. आतां 100 दिसाचें लॉकडावन जालें. आतां this has happened now for coronavirus. Tomorrow suppose there is a war that takes place. As it is there are wars going on in India, Pakistan, India, China. Border problem चलता. And in our age we have not seen much wars. Okay? पूण आमच्या पुर्वजांनी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर सेकंड वर्ल्ड वॉर पयला आनी घरान भितर कशे ते कोश्टवताले जेवण ना उदक नासतना पासून लोक कोश्टवतालो आनी लोक जियेतालो. असले परिस्थिती अजून आमी पळोवंक ना ह्या लायफान पळोवंक ना. बट टुमॉरो इफ देर आर वॉर्स आनी सगल्यांक म्हणटा तें टोटल लॉकडावन स्टेट विलेज कंट्री फूल लॉकडावन घरांतले भायर सरूंक जायना वाड्यावयलो भायर सरूं आनी ड्युरींग वॉर टायम आतां पळय आमी रातचे लायटी बायटी घालून आसता
ड्युरींग वॉर टायम अशें जातलें वॉर टायमार बा आख्खें म्हणटा लायटी बायटी ट्रान्सफॉर्मर सगळे बंद उडयतले. कित्याक म्हणल्यार सगळें काळोख दिसपाक रातचे टायमार. आनी आतां आमी कित्याक मातशी गरमी जाली AC लायता, मातशी गरमी जाली फॅन लायता, आनी मातशें AC फॅन ना जाल्यार कितें जाता आमकां. गॉड फॉरबीड ड्युरींग वॉर टायम्स हें सगळें कांयच आसचें ना. कित्याक म्हणल्यार इट इज बिकॉज द मिलिटरी गिव्स यू अ सिग्नल आनी गव्हर्मेंट ऑल्सो टेल्स यू त्या वक्तार लायटी बायटी घालनाका रातचे. कित्याक म्हणल्यार एरोप्लेन वयर वयता वॉर एनिमी प्लेन वयर गेले जाल्यार तांकां तो उजवाड लायट कितें दिसलें जाल्यार थंय ते बॉम्ब घालतले. कित्याक हिंगा लोक रावता, हिंगा लोक आसा अशें म्हणून बॉम्ब घालतले आनी तो जागो खंय खबर. सो ताका लागून रातचे कितें करता कंपल्सरी जाता ते भाशेन लायटी बंद करूं म्हणटात ते ड्युरींग वॉर टायम्स इन ऑल द कंट्रीज. सो हांव कितें म्हणटा कोरोना सिकनसाक म्हणटा ते 3 म्हयने अशेंच आमी भितर बंद पासान कितें बंद करून म्हणटा तें हें असल्या भाशेन आमी भितर उरलीं. कांय कम्युनियन ना, जेजूची कुडी रोगतान वांटो घेवपाक चान्स ना, चर्च सर्वीस ना, प्रेयर मिटिंग्स ना, म्हणून अशेंच घरा बसले हांव देवाच्या कृपेन हांगासून स्टुडियोसून देवाचें उदो. गॉड फॉरबीड सम वॉर टायम कम्स. आयज पण कितें आसा कोरोनाक लागून लॉकडावनान कितें आसा आमकां TV पळोवंक मेवता, कम्युनियन सर्वीस TVचेर मेवता आनी TVचेर पळोवन आमकां दादोशी जाता आनी वेता. अ टायम वील कम TV पळोवंक मेवचना, करंट ब्लॉक जातलो, इलेक्ट्रिसिटी बंद जावची पडटली, इलेक्ट्रॉनीक आयटमां बेश्टी बसतली आनी केन्ना अशी परिस्थिती केन्ना केन्ना आमकां दिसता यूट्यूब फेसबुकार सगळें आमकां मेळटलें. अ टायम वील कम एंड नेटवर्क्स वील गो डावन. जॅमर्स घालतले की नेटवर्क कोणाक मेळना जावपाक. तेन्ना युट्यूबूय ना, फेसबुकूय ना, टिकटॉकूय ना आनी मागीर SMS ना, वॉट्सॅपूय ना, सगळें बंद. तेन्ना खंयचे जेजू क्रिस्ताचे कुडी रोगतान तूं वांटो घेतलो, तेन्ना खंयचो पाद्री येवन तुका कोमिन्यांव दितलो, तेन्ना खंयचो याज्ञीक येवन तुका देवाचे कूड आनी रगत दितलो, तेन्ना खंयचो पास्टर तुका घरा येवन तुका यो म्हजे सोबेंत वांटो घे ना घे जेजू क्रिस्ताचे कूड आनी जेजू क्रिस्ताचे रगत म्हूण तुका दितलो. कोण ना, नोबडी वील कम. आनी हें सगळें जेजू दाखयता पळय तें लॉकडावनान आतां रिमेंबर वन थिंग, दीस इज द बिगिनींग ऑफ ऑल थिंग्स टू कम. I don't know whether we are going to see it or whether the other world, the other generations that are going to come is going to see this. And you have not, many of you, I'm sure, Prakasnichim Pustak, the book of Revelation, knowledge khub janang na. I will come live one day and I'll teach you the book of Revelation. The whole in that book of Revelation, you will come to know what is the world that is there ahead of this, ahead of us, coming very soon for us. We are quite relaxed and Goa is quite secular and very fine and nice. Mogal Babar, you know, we find at home in Goa, everything is all fine in this, but a time is coming. Time is coming when our churches will be closed. A time is coming. You and I may not be able to go to church. Some of you will not be able to go for mass. Some of you will not be able to go for your pastoral service. Some of you will not be able to go to your pastor's house. Some of you will not be able to go to your particular church and continue the praise and the worship, the word of God, the anointing service, the Pentecostal service. Nothing. You may be confined within your house. And at that time, how is it going to be? At that time, are you going to search out for your local parish priest? At that time, you're going to look out for your local pastor? At that time, are you going to look out for your religious leader? At that time, are you going to look out for a man of God who will come and serve you? At that time, you try to call any brother and also to brother, maashi magade korre majir म्हटलो तो म्हटलो बायगो सद्याक हांवूच कोणाक रावला कोणी येवन म्हजेर मागणे कोतलो म्हणून हांव येवंक पावना. That's how it is. That's how life is going to be. So don't get deceived. Don't get deceived with doctrines. Think logically. You are a chosen generation, the Bible says. We are a chosen generation, a royal priesthood. Royal priesthood. म्हणलें कितें आमी याज्ञिकाचें काम आमी करूंक जाय. मोगळ भाव भयणीनो, I will tell you one thing. In some countries and some places, आतां हांगा गोंया आमच्या मोदीं कॅथलीक चर्चीस हिंगा थिंगा कोणाचें कारण कितें मरण जालें जाल्यार द प्रिस्ट कम्स होम, ब्लेसीस द बॉडी एंड दीस एंड दॅट, एंड देन मागीर फ्युनरलाक पासून पाद्री आसता तें सगळें करता, फोंड बंद करता, पीपल गो फ्युनरल सर्वीस काबार. But there are some places in the world
Forget world, leave the world. I am speaking in India. India, South India, like Tamil Nadu, Karnataka, Andhra Pradesh ह्या जाग्यांचेर कोणाचें मरण जालें जाल्यार मोगाळ बाबुरीनो थंय याज्ञीक पाद्री पावना ते मरणाक पासून. Who does his job is the sacristan. तेजें काम करपी कोण म्हळ्यार साकिस्तांव तेजें काम करता. तो कितें करता ते मोड्याचेर म्हणटा आज मेन मामातलो मागणें करतलो आनी चॉकलेट टांगतलो उमके टायमार येता म्हणून 3 4 मोडें काडपाचें आनी स्ट्रेट शिमित्रीन वचपाचें. शिमित्रीन पाद्री कोत्ता तितलें मागणें तो कोत्ता सगळें कोत्ता चल क्लोज फिनीश केलो. This is how it is. Okay? This is how it is. And this is how they do. There are some places in India where there are no Catholic churches at all, no Protestant churches at all, no Pentecostal churches at all, and there are Christians there. And what do you do? Now you tell me, who will give them communion? Who will preach the word of God to them? And when they die, who will do their burial services? Life is like that. So look from all fronts. Sogleच वतना आमी चिंतोंक जाय. The system आमच्या लागीं change जायना. ते सिस्टम म्हणटा ते वी आर नॉट एबल टू कम आउट ऑफ दॅट सिस्टम. त्या सिस्टमांतलो म्हणटा आमच्या लोक भायर येवंक जायना. आय एम नॉट टेलिंग यू कितें म्हणून इगोर्जी सोडात, चर्च सोडात, हें सोड. आय एम टेलिंग यू लीव द सिस्टम. ओके, लीव द सिस्टम. म्हणल्यार कितें ट्राय टू फायंड आउट तेजे कितेंची गरज आमकां आसा. एंड स्टील नाव आय एम टेलिंग यू, I am the last person to tell you, go leave your church, go join another church, go to some other church. This is a bad church, this is a pagan church, this is a fake church, this is this church. Okay, come join my church, or go and join that pastor, go and join that brother. Till now, even now I'm telling you, be in the same church where you are and bring revival in that same church. Think logically. Think logically. Another thing I want to highlight before we go is that, sure, sorry for it. Another thing I want to highlight before, आणि एक म्हणल्यार वयचे पयलीं जेजूची खूब ही वता हांव आतां मनीस. I am made up of 3 elements. Spirit, soul, body. म्हणल्यार कितें आत्मो, प्राण आनी कूड. ओके, आतां 3 जाण, ऑल दीस 3 पीपल पुट टुगेदर, हे 3 जाणांक घातल्यारूच हांव फूल एक संपूर्ण मनीस मेळटा. अबे नाव वॉट यू सी नाव मासाची कूड म्हजी. ओके, तुमच्या लागीं उलयता पळय तो म्हजो भितरलो मनीस आनी म्हजो प्राण आसा पळय तो म्हाजी उतरां भायर हाडटा आनी म्हजी उतरां जावन आसा म्हजो आत्मो भितरलो. Okay, it is the spirit that is there within me that is preaching the word of God to you, and the soul of mine which is there is supporting the spirit to give the word of God to you. And so मोगळ बाबा हे 3 जाणांक जीव दवरच्या खातीर ताका तिगांयक जेवण दिवचें पडटा. हे 3 जाणांक जीव दवरतलो जाल्यार तांकां तिगांयक जेवण दिवचें पडटा. सो आत्म्यांक कसलें जेवण दितलो तूं? ना आत्म्यांक कसलो जेवण दितलो तूं? आयकून घे. आत्मो आमी हे संवसारान येवचे पयलीं आमचो आत्मो देवा सांगता आसतालो स्वर्ग राज्यान, आनी ताका संवय कितें म्हणल्यार फकत देवाचें उतर आयकोन आनी ताचें जेवण जावन आसा फकत देवाचें उतर. सो तुजे आत्म्यांक तूं वाडयतलो जाल्यार तुवें ताका देवाचें उतर सदां दिवचें पडटलें. तेन्ना तुजो आत्मो जागो उरतलो, जिवो उरतलो. तुजो प्राण, that is life. प्राण म्हणल्यार life. The Bible tells the life of every creature is in the blood. So रगतान जीव आसा, रगतान जीव आसा आनी जिवान तो प्राण आसा. तो जीव जावन आसा तो प्राण. आनी ह्या प्राण, ह्या जिवाक तूं जिवो दवरतलो जाल्यार ते खंय तुजो रगत घट आसूंक जाय, तुजें रगत स्ट्रॉंग आसूंक जाय. आनी रगताचें जेवण, ओके, रगताक जिवो दवरतलो जाल्यार आतां सिंपल एक्झाम्पल, मनशाक एक्सिडंट जाता रस्त्यार, रगत वयता तेजें
ICUन घालना फुडें, हॉस्पिटलान व्हरून ICUन घालना फुडें दोतोर म्हणटा ताका रक्ताची गरज आसा. कित्याक रगत तेजें तर कमी जालें, रगत तर तेजें उणें जालें, ताजो जीव वचत रावता, जीव सोंपोंक लागतलो. आनी ताजो जीव ताका परत मेळोंक जाय, ताजो जीव वाडोंक जाय जाल्यार ताका रगत दिवचें पडटलें. सो आमच्या रगतांत जीव कंटिन्युअसली आसूंक जाय जाल्यार आनी आमचो जीव वाडत रावंक जाय जाल्यार आमकां रगताची गरज आसा. आनी ती डेफिशियन्सी म्हणटा ते रगताचें जेजू रगतान सोंपता. सो आमच्या जिविताक आमचो जीव जिवो दवरच्या खातीर रगताची गरज आसा. आनी तें रगत जेजूचें रगत. तें जेजूचें रगत जेन्ना आमकां फावो जाता, त्या जेजूच्या रगतान सासणीक जिवीत आसा. तें जेजूच्या रगतान म्हणटा तें संपूर्ण जिवीत आसा. तें रगत जेन्ना आमकां फावो जाता ना, तें रगत जेन्ना आमी जेजूच्या कम्युनियन सर्विसान तें रगत आमकां फावो जाता, आमच्या जिवांत जीव आसता आनी आमी हे संवसारांतूच जियोंक पावतलीं आनी सासणीक जिवीतूय आमकां फावो जातलें. फिनिश. कूड, ही मातयेची कूड, ही मातयेची कूड. आनी हे कुडीक जेवण जाय जाल्यार मातयेंत उत्पन्न जाल्लें जेवण जाय. जावं भाजी, तांदूळ, गंव हांचें जेवण तयार करून खाता. हे पासून देवान म्हणटा तें उंडो दिल्लो आसा. हे मातयेचे कूड जेवण फावोंक जावं जाल्यार हे मातयेंतल्यान उत्पन्न जाल्लें उंडो, तो उंडो आमकां देव दिता. तें खा आनी तुजे कुडीक जेवण दी आनी घटाय दी. सो हे तिगांयकी आत्मो, प्राण आनी जिवीत, आत्मो, प्राण आनी कूड, स्पिरीट, सोल, बॉडी हांकां तिगांयकी जेवण. आत्म्यांक देवाचें उतर, जिवीत, जीव, प्राणांक म्हणटा तो, सोलाक म्हणटा तें जेजूचें रगत आनी कुडीक म्हणटा तें जेजूची कूड. When you put all these three together, you are in union with God and God is in you. Now you decide for yourself what is the type of life you need and we need. मोगाळ बाबरीनो, देवाचें उतर आमी आयकलां. I'll tell you one thing. Whichever church you go, that is not the problem. God is not interested in knowing which church you go. God is interested in your relationship with Him. जेजू पडोन गेले ना की तूं खंयचे सोबेंत जियेता ना तूं खंयचे सोबेंत वाडटा. पूण जेजू इतलें पळयता की आमचे भितर जेजू कितलो आसा आनी जेजू भितर आमी कितले आसा पळय तें. I'll tell you one thing, even now, Brother Amlesh will not lead you to heaven. Your parish priest will not lead you to heaven. Your church will not lead you to heaven. Religious leaders of the world will not lead you to heaven and take you to heaven. What will take you to heaven is your relationship with God. Once again, I tell you, what will take you to heaven is your relationship with God, not anything else. Not anything else. So, Mogal Babarino, आयज देवाचें उतर आमी आयकलोलें आसा. And I am one person. I believe a lot in communion. जेजू क्रिस्ताचे कुडी रगतांत हांव खूब सोत मानता. And I am a man of the Holy Communion. I am a man of the Holy Communion. Holy Communion is my best topic. And I love Holy Communion. And I'll tell you one, I have a great love for communion. Wherever you are, in whichever church you may be, see that that church compulsorily has the communion service. And if you are a part of a church that does not have communion service regularly, then don't be a part of the church. Change over to another church that has communion service regularly. Receive communion regularly. If not every day, at least every week. And if not every week, at least every month. Don't go too far for Christmas or for Easter. Have, if possible, every day. If not possible every day, then have at least 1 week. And if it's really not possible 1 week, at least once a month, see that you receive communion. And when I say communion, see that you receive the body and the blood of our Lord Jesus Christ. And you will abide in Christ and Christ in you. And we will live forever in eternity in union with God. Thank you for watching this program.
I will pray for you right now, and I hope that this program is able to give you all the knowledge that you need and require. Once again, can be. I'm not trying to force you with teachings. This is what you must do, that is what you should do. Think logically. Yes. Logics are what? When you put 2 with 2, it becomes 4. That's the reality. Okay? Don't go by teachings that people tell you, put 2 with 3 and you get 4. Don't go by the teachings. Or don't go with people who tell you, take 1 and then put 2, you will get 4. Don't go by the teachings. Go by the teaching that speak logic to you, where it says 2 plus 2 is 4. Okay? Or it's a 2 into 2 is 4. That is the logic. And go logically, because we all are educated. Okay? Don't go by our old teachings which were given to us, and don't go by those teachings where those doctrines that tell us this is how you should go, this is how you should do, this is how you must be. And don't listen to fellows or religious people who tell you you are a sinner. No. If you are baptized in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, then I'll tell you one thing. According to Jeremiah chapter 31, verses 31 onwards, God has forgiven your sins and He will remember it no more. And after Jesus shed His blood, He fulfilled that, where He remembers our sins no more today. And despite of that, if you are really falling down now, today, in these days, at this point of time, it does not make you a sinner, it makes you dirty. When you're dirty, rise up, wash yourself, go back to the Father and tell Him, Daddy, I'm come. Accept me. The Father with His wide hands open will welcome you, embrace you, hold you tight, and give you that comfort that you need to grow in union with Christ. Can we pray? Close your eyes. Father God in heaven, we praise and thank you for this glorious moment which you have given us in union with you. Bless Lord God for the greater glory of your name and coming of the kingdom of God. Lord God, you are a God of miracles. Work miracles in your glorious and precious name. Let the fullness of your Spirit be made complete in our life, just the way you want, not the way we want. Seal us in the blood of Jesus. Seal us in the name of Jesus. Seal us for the greater glory of God in the coming of the kingdom of God. Father, help us to receive you through your Son Jesus Christ in the Holy Communion of the breaking of the bread. Help us to receive you in the communion service. Help us to receive you in the Mass. Help us to receive you in the bread and wine, where you make yourself available to us in all the best manner possible. Father, help us to get closer to you. Help us to abide in you, and you abide in us through this communion service, which you give us in union with you. Father, help us to grow stronger. Tomorrow is Sunday, and every Sunday people used to go to the churches and receive you in body and blood. So many Sundays have gone where people are at home, just like dolls, watching the television, participating and partaking in communion service without the communion. Father, give them the physical body and the blood of our Lord Jesus Christ, so that everybody starts living in union with you. We make this prayer in Jesus' mighty name, our Lord. Amen, amen, and amen. My dear brothers and sisters, it has been nice preaching the Word of God to you, and
Sometimes there are easy topics to be preached. Sometimes there are tough topics to be preached. But then I need to be preaching you that what God tells me to preach to you. Today I'd like to pray for people who have sent us their prayer requests. Plenty of them having sent us WhatsApp prayer requests, Facebook, YouTube. I pray for all of them right now from the studios. Father God in heaven, I lift up to you all the intentions that is there on a prayer desk. Father, we lift them all up to you, covered in the blood of Jesus. The reason why we cover in the blood of Jesus is I may fail and we may be failing to pray precisely for these intentions. But the blood that covers the intentions can speak better than me, better than us to the Father. And so, Father, all our petitions covered in the blood of Jesus comes to you right now. Let the blood speak and answer the prayers of our people. And let everything be blessed in union with you. Let your holy light shine upon them. Bring deliverance and fulfillment in their personal life. Help them to taste success and victory. Let all the prayers be answered. In Jesus' name I pray. Amen. My dear brothers and sisters, I'd like to pray in a very special way for our benefactors. Today, Glory TV is able to take the gospel to the ends of the earth because I receive calls from different corners of the earth every day. By way of social media, Glory TV has gone far and wide. And I'd like to thank you because God has inspired you and you are doing that what God wants you to do. Supporting the gospel, helping the Glory TV, helping our ministry, helping our staff, technicalities, and helping us really go further and do God's will. And I'm praying in a very special way right now for our partners and benefactors and all our people watching us on social media and Glory TV. I pray for them right now. Father God in heaven, I pray for our near and dear ones right now, our benefactors, our partners. Today, Glory TV is made possible because of these people. You have inspired them to bless us. They have obeyed your word and blessed us. Father, we pray, let every plan you have for them, as in Jeremiah 29:11, be made complete in their life. Lord, there are so many intentions that are there in their mind with regards to job, career, financial debts, family problems, compulsions, and various other confusions that are there working in their life. Father, I pray for the internal redemption in their life. Father, I pray for the goodness of your Spirit in their life. Father, I pray for the fullness of your Spirit in their life. Father, I pray that every plan you have in store for them be made complete in their life, just the way you want, not the way we want. We make this prayer in Jesus' mighty name, our Lord. Amen. Amen and amen. My dear brothers and sisters, just to remind you, tomorrow is a special Sunday for us. And once again, for the benefit of all our people watching us on social media and in Glory TV, we're going to have another episode of Miracle Time tomorrow where you can call us on our prayer line. And first we'll have the Word of God and then we will pray over people. And I want people to share their testimonies of all that has taken place in this week and the miracles that are taking place when we are praying over you. So, Makal Baburino, Falanchi Disa, Atang Sumar, Ake Kutumba Wangada, Ekta Zaun, Sugli Busuya, and Miracle Time, Family Time, Miracle Time. Ye program and Montagavia, Devachi Utor Icon, Tejupran, Obishekan Vidor Soria, Devachi Pekoni Gyon, Tejupran, Ami Mukar Soria. So, till we meet again,
Goodbye and God bless you. And a very big Shalom Alaikum and good night. God bless you.